अभिनंदन करून दिसता आमच्या प्राप्ती फेडरेशन फाउंडेशनाचे, कारण महिलांक लागून तेंच्यांनी गेली कित्येक वर्ष सातत्यान तेंच्यांनी हे काम कार्यरत चालू आसा. हांव प्रामुख्यान सांगूंक सोदता की महिला दिन जो 8 मार्च ह्या दिसा आमी सगळे मोठ्या उत्साहान सबंद जगभर आमी साजरो करता. आमी पळयता की हो सेलिब्रेशन मुळात हो कित्याक लागून तर महिलांचे जे विचार, तांकां जो सन्मान, तेंचे विशय जो पुरुषां बरोबर जो आमी भेदभाव आमी पयलीं करताले की महिला ही सदांच सकयल आसची आनी पुरुष हे वयर चडचे, सो तांकां तेंचो हक्क मेळपाक लागून ही म्हाका दिसता 8 मार्चान ही सुरवात केल्या की महिला दिन हो सेलिब्रेशन केला, जेणे करून महिला तेंचो मान सन्मान हो समाजात हो जगात मेळचो म्हणून. हांव गेली कित्येक वर्ष पळयता की जेन्ना महिला आमी एक चूल आनी मूल हेजे पलीकडे तेंचे आयज जर तुमी जर कॅपेसिटी म्हणटा तशें तेंची जी एबिलिटी जे फुडें सरता, आयज प्रत्येक क्षेत्रांत तेंच्यांनी नांव केल्लें आसा. ते मागीर क्रिडा आसूं, विज्ञान आसूं, शिक्षण आसूं किंवा वेवसायान आसूं, की आयज महिला पुरुषां बरोबर खांद्याक खांद लावन आसा. आनी प्रामुख्यान जर सांगपाक गेल्यार जाल्यार आमी महिला म्हणटा की जेन्ना पुरुष ताका सांगता की तुमी चूल आनी मूल सांबाळपाचें, पण आयज तशें उरोवंक ना. आयज आमची महिला म्हाका दिसता पुरुषां पेक्षा किती तरी पटीन फुडें सरलेली आसा. सो आमी हो उत्साहान जेन्ना महिला दिन सेलिब्रेशन करता, 365 दिसांसून आमी एक दीस जो 8 मार्च ह्या दिसा आमी महिला दिन जेन्ना सेलिब्रेशन करता, तेन्ना आमकां तितले मनांतसून एक विचार करपाची गरज आसा. कारण महिलांक लागून 365 दिसांसून एकूच दीस आसा जो महिलांक लागून आमी उमेदीचो हो दीस हो सबंद जगभर आमी सेलिब्रेशन करपाचें ना. म्हाका एक गोश्ट आठवण येता की जेन्ना आमी मराठी माध्यमांत जेन्ना आमचे ल्हान ल्हान भुरगे जेन्ना एक बरे आपल्या पद्दतीन एक भाशणां करतालीं, बैल पळोवन एक पुजन जाता आमची. जेन्ना वर्सांसून एकदां बैलाची पुजा करतात, बरे ओवाळणी करतात, तेंचे पांय धुतात, तांकां बरे माळ घालतात आनी बऱ्या पद्दतीन पोळे बिळे करून साजरो करतात. मागीर दुसऱ्या दिसा पासून स्टार्ट उरलेले जे 364 दीस ते बैलाक राब राबोवप शेतान. त्याच पद्दतीन आमच्या महिलांचेर सुद्दां तशेंच काय आमी करता का आयच्या दिसाक लागून आमी महिला सेलिब्रेशन करया, सो ना. सो म्हाका दिसता की प्रत्येक पुरुषांनी आपली जी महिला आसा ती मागीर भयण आसूं, आवय आसूं, चेडूं आसूं, तांकां प्रत्येक दीस हो तेंचो दीस आसा. असो जर प्रत्येक जाणांनी मनानसून जर चिंतप आनी जर वागणें करप आपल्या महिला कडेन, जी बायल आसूं, भुरगीं आसूं किंवा आपली आई आसूं, त्या खऱ्या अर्थान जर हांव म्हणटा म्हाजे कडेन की तो खरो महिला दिन. सो प्रत्येक महिला त्याच दिसा म्हणजे तुका 8 मार्चूच न्हू, प्रत्येक दिसा तांकां आदर आनी प्रेम दिवपाची गरज आसा. आयज बारीक पळोवपाक गेल्यार महिला ही आपल्या घराभोवतीच उरोवंक ना. आयज ती बरी शिक्षिका जालेली आसा, बरे डॉक्टर जाल्यात, बरे वेवसाय करतात, बिझनस आनी जायत्या गोश्टींनी तेंच्यांनी आपल्या घोवा बरोबर खांद्याक खांद लावन आपलें घरदार चलयतात, भुरग्यांक सांबाळटात. आयज तेचेर जबाबदारी जर पळोवपाक गेल्यार एक बरी आई म्हणून ती साबीत करता, बरी बायल म्हणून साबीत दाखयता, बरी एक सून म्हणून साबीत करून दाखयता. पण जेन्ना अशे 4-5 गोश्टी जेन्ना तेच्या खांद्यार आसतात आनी ती साबीत करून दाखयता, म्हाका दिसता ती बायल पुरुषां पेक्षा कित्येक पटीन ती श्रेश्ठ आसा. जेन्ना आमी महिलांक जो असो सन्मान दिता, तो खऱ्या अर्थान जो 8 मार्चाक आमी सेलिब्रेशन करता, प्रत्येक महिला म्हाका दिसता तेचो एक सन्मान करपाची गरज आसा. म्हाका दिसता जे जे आपल्या वाठारांत, आपल्या गांवांत, आपल्या तालुक्यांत जी जी महिला एक सर्वीस दिता, मागीर ते डॉक्टर आसूं, शिक्षिका आसूं नाजाल्यार आनी कसलेय गोश्टी न्हू, तांकां प्रत्येक जो कार्यक्रम आसता, तशें आतां प्राप्ती फाउंडेशन आसा, जायते जे संस्थान आसात, जे महिला मंडळ आसात, तेंच्यांनी प्रत्येक एक महिला फुडें काडपाचें, तेंचो मान सन्मान, तांकां एक बरो शाबासकीचें काम, म्हणजे ज्या पद्दतीन ते कार्य करता ताका सन्मान दिवपाची गरज आसा. सो आयज खऱ्या अर्थान प्राप्ती फाउंडेशन हेंच्यांनी जो हो कार्यक्रम घडोवन हाडला, हांव उपस्थित सगळ्या महिलांक मागता की तेंच्यांनी मोठ्यान ताळयो मारून तेंचें अभिनंदन आनी कौतुक करचें, जेणे करून हे अशेंच तेंच्यांनी कार्यक्रम तुमकां महिलांक लागून फुडें फुडें करीत रावचें. हांव मागता तुमचे कडेन मोठ्यान ताळयो मारचें.
कारण असल्या संस्थेक जेन्ना आमी शाबासकी दितात तांकां वावर करतात त्या अर्थान आमच्या महिलांक ते जायते कार्यक्रम घडोवन हाडटा. फाटल्या टायमार तेच्यांनी बरो पैकी हळदी कुंकू हो सेलिब्रेशन केलो. जायते आसात. मागीर ते मेडिकल कॅम्प आसा. म्हजो मित्र नारायण रेडकर हांवें सांगलें पॉलिटिक्स सगळे कुशीक दवरया. आमी जेन्ना समाजकार्यान फुडें सरल्यात म्हणटकच आमकां सगळे येता. मागीर ते क्रिडा आसूं, मागीर शेती आसूं, महिलांक लागून आसूं आनी जायत्या गोश्टींनी आमकां लक्ष दवरपाची गरज आसा.